एक स्कॅम खंयचो एक स्कॅम जाता आनी तो एक्सपोज करपाची पाळी येता, तेजो अर्थ ती ऑथॉरिटी आसा पळय ती खंय तरी फेलियर आसा. कित्याक ऑथॉरिटीन तो स्कॅम जाला म्हणून तो एक्सपोज करपाचो नाल्यार कोणाक तरी फुडें हाडपाचो नाल्यार कोणाक तरी धरून दिवपाचो वेळ येयले न्हू. समज स्कॅम जावंकूच नसलो जाल्यार एक्सपोज आनी कोणाक धरून दिवपाची वेळ कित्याक येता आसली. सर सीएम जर म्हणटा की तेणें सगळ्यान पयलीं तेणी धरून दिला जाल्यार आय गेस तो तेणी आपलो फेलियर मान्य करून घेतलेलो आसा की गव्हर्मेंटाच्या फेलियरा खातीर तो स्कॅम जाला. आनी स्कॅम खंयचो जाल्यार जॉब स्कॅम. तेजेर आरोप कितें आसा त्या स्कॅमाच्या हेजेर तितून जॉब स्कॅम असो म्हणटा की जॉब स्कॅमान पयशे दिवन लोकांक जॉब दिले गेले नाल्यार पयशे दिवन खंय तरी जॉब दिवपाचें आश्वासन दिलें गेलें आनी मागीर खंय वचून ते देजावू बी फुडें फुडें खूब आनीक वाडत गेला कितें कितें. पण स्टार्टींग जर तो म्हणटा की बाबा आपूण खंय तरी धरून दिलें नाल्यार आपूण एक्सपोज केलें जाल्यार इट्स इज फेलियर, इट्स गव्हर्मेंट फेलियर. आनी कोणाच्या हेजेर जाल्यार भुरग्यांच्या फ्युचराचेर. भुरग्यांच्या प्रत्येक आमचो गोंयकार आसा पळय आमी वचत थंय अनएम्प्लॉयमेंट पळयता. हांगाच म्हाज्या तुमच्याच डिबेटीक खंय तरी तेंचो स्पोक्स पर्सन येयलो तर तो म्हणटालो की अनएम्प्लॉयमेंट ना. तेजेर आमची बरीच भासाभास जाल्ली. लोक हांसलेले, मागीर कमेंट्सून वाचले आसतले, लोक हांसलेले. एम्प्लॉयमेंट आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आसा आनी अनएम्प्लॉयमेंट आसा त्या जाग्यार तर असलो जॉब स्कॅम जाता जाल्यार हेच्याकून वायट गजाल ना. तुम्ही पळयतात GNH.